पावस पडलो पणजे बुडले. आम्ही असा पणजे बस स्टँडा कडेन पणजे बस स्टँडा कडेन हो आसा पाटो एरियान वचपाक थिंगा पळय पावसान कितले बुडलेले आसा पळय ते ऑलमोस्ट उदक भरपूर वयर चल्लेलो आसा. थंय सायडीच्यानी पडोवंक शकता थिंगा वाट ना आसतना पळय कितले बुडला पळय ते. स्वतःचे रे हे स्वतःचे पात्रांव हे स्वतःचे डेली जाता रे पाव चलो म्हणजे भरता आणि काय ना भरतेक लागल हायटाड असं काय ना म्हणजे